Join Stellar Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. तांच्या बरोबर डेलिबरेटली सगळ्या विशयाचेर डिस्कशन जालें आनी वेगवेगळे म्हणजे एबॉलिशन एक्ट म्हण किंवा at present MMDR act हाजे सगळ्याचे डिस्कशन जाल्या उपरांत नॅक्स्ट मिटींग ती दिल्लीन जातली तांच्या एसोसिएशनाच्या बरोबर आनी along with the mines minister legally अजून कशा पद्दतीन ताका मार्ग काडपाक जाता, तेजेर तोडगो काडपाक जाता हाजेर डिस्कशन सुरू आसा. ताचें म्हणणें आहा जे सुप्रीम कोर्टान मॅटर आसात आनी सुप्रीम कोर्टाच्या व्यतिरिक्तूय लिगली जर फायंड आवट वेगवेगळे पर्याय ते सजेशन्स करतात ते जर हे जी मायन्स मिनिस्टर हाज्या बाबतींत जर कन्विन्स जाले जर state government is very much गोंयचें मायनींग सुरू जावपाच्या खातीर वेगवेगळे प्रयत्न आमच्याय कडल्यान जाता, आमच्याय कडल्यान तांकां जी मदत जावपाक जाय ती जावं येता. तर ती नॅक्स्ट मिटींग ही दिल्लीत केन्ना तरी फुडल्या विकाच्या भितर जावपाक शकता as per the convenient of the म्हणजे मायन्स मिनिस्टर आनी जोशी तेंच्या कडेन अपॉयंटमेंट मागल्या. फुडल्या एक 8-10 दिसां भितर ती मिटींग ही दिल्लीत जातली. हे incorporate. Manohar bhai was totally against auction. At that time he had given us a bite also saying that auction गोंयान हो पर्याय ना गोंयांत. इवन तांचे ते मिटिंगेनूय सांगिल्लें जेन्ना अख्ख्या स्टेटींची मिटींग विधानदान जाल्ली पळय तेन्ना सुद्दां तांचे सांगिल्लें मायन सेक्रेटरी की ऑप्शन हो ऑप्शन गोंयांक उपकारना because of these abolition. कशें आसा MMDR act जो आसा पळय न्ही, एबॉलिशन एक्ट हो 1987 काडलेलो एक्ट जेणे करून concessions as converted into the leases. ताज्या उपरांत MMDR act हो 2016 जो MMDR act आयलो ताज्या प्रमाणे पुराय देशांतल्यो सगळ्यो मायन्स आनी हे त्या प्रमाणे ऑक्शनाक वचूंक जाय म्हटलां आनी ऑन the same basis म्हणजे गोंयाक सेकेंड रिन्युअल मेळूंक ना ताज्याच खातीर तर खरो review writ petition I have file केला. मागीर ताज्या उपरांत मदीं जें फायल करपाक जाय आसलें तें फायल जालें ना आनी ताजेरूच तर म्हणजे आमकां निदान सेकेंड रिन्युअल मेळचें हाज्या खातीर आमचो प्रयत्न सुरू आसा.